like, subscribe, and get notified. The 12th edition of Goa Art and Literature Festival, GALF, commenced with a grand inauguration ceremony at the International Centre Goa in Dona Paula on Thursday, February 15th. The event saw the unveiling of the official festival artwork by acclaimed artist Sagar Naik Mulle. Additionally, attendees enjoyed an exclusive book launch featuring Damodar Mauzo's latest novel, Boy Unloved, translated by Jerry Pinto, as well as captivating poetry reading by Robin Gagno. सगळ्यांक खबर आसतलें कावी आर्ट हें गोंयकारांचें आर्ट आनी मातये पासून काव मिन्स द रेड सॉयल सो इट इज अ लोकल आर्ट फ्रॉम गोवा देवळांनी घरांनी आसताले वणटींचेर पण ते मरताले कारण रिजन की आर्टिस्ट तेजेर कोण काम करिना तशें आनी हांगसरल्यान आर्टिस्ट आशिल्ले ते म्हाका दिसता पोर्तुगीज टायमार भायर गेले म्हळ्यार महाराष्ट्रा कर्नाटका इवन केरला सो आर्ट वर्क हांगसर त्या टायमार कितें केलें 400-500 वर्सां ते तशेंच उरलेले बीइंग एन आर्टिस्ट ऑफ 21st सेंच्युरी हांवें कोविड-19 टायमार कावी आर्टाचेर गेलो हांव कोविड-19 खूब जाणांक लागून वायट आशिल्लो पूण म्हाजे खातीर कोविड-19 खूब बरो आशिल्लो रिजन की कावी आर्ट हांवें त्या टायमार एक्सपेरिमेंट करून म्हाका दिसता नवरात्रांक हांवें तेन्ना 9 देवी काडल्यो म्हाका दिसता ही सगळी कृपा आशिर्वाद कितें म्हाका मेळटा पळय न्ही तो म्हाका त्या देवीनी 9 देवीनी दिलो आनी हे तांबडी मातयेन दिलो म्हणून आयज हांव तुमच्या मुखार हांगसर आसा सो इवन sir, this is when I started campaigning of Kavi art. This Prime Minister of India, recognized this art form nationally, and it got a national platform. So. आता म्हाका अशें दिसता की कावी आर्ट हांव 21st सेंच्युरी रावन इन अ कॉन्टेम्पररी फील्ड कितके फुडें व्हरपाक शकता होच म्हाजो प्रयत्न आसता आनी त्या खातीर हांवें हो फर्स्ट टायम कॅनवासाचेर POPचे प्लेट घेवन एक हांव स्वताक कसो एक मातयेच्यान पळयता होच एक करपाचो प्रयत्न केला म्हाका दिसता तुमकां सगळ्यांक आवडटलो आनी मातयेचो मोग आनी तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद म्हाका सगळ्यांचो असोच आसूं दी देव बरें करूं देवेंद्र फॉर RTV.